हेलो फ्रेंड्स, कशें आहाय सगळीं? आज आमी चिकन क्रिस्पी करूया। तें करपा हांवें 4 ब्रेस्ट घेयले चिकनाचे आनी ते बरे लांब स्लायसी मारले तेजे आनी ते धुवन बीन आतां मॅरिनेट करपा आयला। मॅरिनेट करपा आयला ते दोनी लायटू गेली तें गुतासण हांवें सगळें घालता म्हणून सो तें तुमकां सांगता। 2 स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 स्पून विनेगर, 2 स्पून मैदा, 1 स्पून कॉर्नफ्लावर, 2 स्पून चिकन 65 मसाला, 1/2 स्पून कलर, 1 स्पून मीठ आनी 1 तांत घेयला आनी तें आतां हातीन बरें मिक्स करता आनी तें मिक्स करून जालें आनी तें अर्दी वर दवरया आमी मॅरिनेट करपा। आनी तें मॅरिनेट जाता म्हळ्यार आमी तेल तापोवपा दवरया। हांवें दवरलो आहा ऑलरेडी आनी आतां मुगे तेल तापोवन जालें, तें बरेंच तापोलां। आतां तितून आमी तें फ्राय करुया। पयलीं धाकलो पीस घेवचो तुमगे चिकन तर घालता वयर येता न्हू जाल्यार तेल बरें तापोलां ना, तेल चड तापोलें ना जाल्यार चिकन तुमगेलें मोव जातलें कित्याक ताका पीठ आहा न्हू। तेल सारकें बरें तापोवंक जाय, हरकोत येवपा जाय, घालता चिकन वयर येवपा जाय। चिकना बरो कलर येयला तो ऑरेंज कलर घायलो तो अशें करून हांवें 2 पाटी करून आतां मुगे चिकन फ्राय करून जालें। आतां तेका न्ही अशें करून मातशें आनी सारको फ्लेवर येवपा आनी आयटम एड करया। तेका करपा हांवें सोया सॉस शेजवान सॉस, स्प्रिंग ऑनियन दोनी घेयले, टोमॅटो सॉस, कॅप्सिकम आनी जिंजर आनी गार्लिक घेयला चॉप करून। आतां हांवें कढाई दवरल्या, तितून हांवें तेल घायलां, तितून आतां जिंजर गार्लिक घालता आनी मातशें अशें करून फ्राय करता। आतां हांव तितून तें स्प्रिंग ऑनियन वायट आलो चोय तें घालता आनी इल्लोसो ग्रीन घालता वयल्यान, मातशें फ्लेवर येवपा जाय न्हू। तें ग्रीन घालपा जाय तें ऑप्शनल, तुमी जाय जाल्यार घालाय। आनी आतां तितून कॅप्सिकम घालता आनी व्हडल्या उज्याचेर फ्राय करता मातशें। कॅप्सिकम तर साम मोव जालो जाल्यार तो टेस्ट बरो लागना, बरें मातशें क्रिस्प येवपा जाय न्हू कित्याक तें क्रिस्पी चिकन। आनी इल्लें मीठ घालता। आतां हांव तितून शेजवान सॉस घालता आनी टोमॅटो सॉस घालता आनी तें बरें मिक्स करता। आनी आतां हांवें बरें मिक्स करून जालें आनी आतां हांव तितून चिकन एड करया आनी तें चिकन बरें मिक्स करया। चड पाटी आमी रेस्टॉरंटां खाताय न्हू, आतां आमी घरा कडेन ट्राय करया। आनी आतां हें मुगेलें चिकन क्रिस्पी रेडी जालें, आतां तें आमी सर्व करया। जरी तर तुमकां मुगेलें चिकन क्रिस्पी रेसिपी लायक जाली जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी सब्सक्रायब कराय। थँक यू, बाय।